मिसाची सुरवातेक आमी गायन करुया. A36 पेज नंबर 20 आमी दुसरो श्लोक गावया. सगळ्या मनशांक कडसान दवरून ताची भोवती आपली करून जेजू वरवीं तुका पोसून जेजू वरवीं जिवी सोडून तुजें कुटुंब एकठांय जाता. बोवाळ विस्वास मोगू जाता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता. बोवाळ विस्वास मोगू जाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, देव बरेपणाची जोर आनी हाकाच लागून आमी अनुपकारी जावनूय देव आमचे सवे आपलें बरेपण दाखयता. देव दाखयता तें बरेपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवून आमच्या जिवितांतल्यान देवाक उपकारी जावंक आयज आमकां उलो. तर उपकारी मन घेवन आमी जिवंक दिसा दिसपट्टें ह्या मिसांत आमकां जण एकल्याक आदार मागुया. आनी हे मिसाचे भेटेचो फोड आमकां सगल्यांक मेळच्याक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकुतीक उलो मारुया. आनी सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत बागेवंत सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकळूत कर. सुम्या काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. सुम्या काकळूत कर. सुम्या काकळूत कर. प्रार्थया. ओगेपणान आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरया. कोरोना व्हायरस ही पिडा संवसारांतली काबार जावं. हे पिडेंत कश्टतेल्यांक पिकोवणी, तांचो सांबाळ करतेल्यांक देवाची राखण आनी आम्हा समेस्तांकूय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया. मोगाळ बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयल्यान तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासोड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. ओजियास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता. इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमांक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं.
तरी हांव तांचो परामोस करतात म्हूण तांणी ओळखूंक ना. कागलुतीच्या दोरयांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्यांक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगोयता तशें हांवें तांकां वेंगोयलीं आनी ओंडू घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता. हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना. हांव एफ्रायमाचें आनीक निसणटोन करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसणटोन करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या मुखामळाचो पोरचोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. परतून म्हणुया, तुज्या मुखामळाचो पोरचोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायेलाचो गोळी, तो रायक आमकां. केरुबी वयर शिवासोनार तूं बसून आसाय. तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. आमची सोडवण करूं ये. आमचो जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरचोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दोळबारांचो सर्वेस्परा आनी पृथ्वेन आनी आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गांत हांव नदर मार हे तुजे दाख वेळीक. कितें जल्मलां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाख वेळीक बाळगून सांबाळ. आमचो जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरचोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. शुभ वर्तमानाक सगळीं आमी उबी रावया. Zui sobespora, zui sobespora, zui sobespora, zui zui. Zui sobespora, zui sobespora, zui sobespora, zui zui. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. Zui sobespora, zui sobespora, zui sobespora, zui zui. Zui sobespora, zui sobespora, zui sobespora, zui zui. Survispora तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवा परमोळी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वचून सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार, रुपें, तांबें लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो 2 आंगावलीं वो वांडो वो दांडो, कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नगरांत वो गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी तुमचे भायर सरोसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना हे घराक शांती अशें म्हणून तांकां नोमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिन जायत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमचीं उतरां आयकना जायत जाल्यार, त्या घरांतले वो नगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूड फाफडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, त्या नगरा परस सदोम आनी गोमोरा गांवांत जुट्टेच्या दिसा ओदीक दिलाय मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एक बापूय म्हजे सरशी येवन अशें म्हाका सांगतालो, म्हज्या आपुरबायेच्या पुता पासत हांवें जायतें केलें, जायतें ताका दिलें, पूण आतां पूत जीं उतरां उलयता तें आयकोन काळजाक दूख जाता, जायते त्रास दिता, पूण त्या त्रासांचें तितलें दूख जायना. पूण तो म्हणटा, तुमी कितें केलां म्हजे पासत, अशें उलयता तेन्ना काळजाक दुखता. इतलें सोगोट म्हज्या पुता पासत केलां, पूण ताचीं उतरां, ताचें अनुपकारपण आमचें सगळें दाखयता आनी हें की दुखता. भाव भयणीनो, जेन्ना बरें करून अनुपकारपण आमी भोगता तेन्ना आमचें काळीज दुखता, दूख आमकां जाता. आमचें जिवीत जियेत आसतना जायत्या कडल्यान आमी अनुपकारपण भोगता, आमी दुसऱ्यांक दाखयता आनी देवाकूय आमच्या अनुपकारी आमी जाता. देखून आयच्या पयल्या वाचपान ओजिया प्रवाद्याच्या आमकां देव वाट दाखयता, जेन्ना आमी जिवितांत अनुपकारपण भोगता कसली वागणूक आमच्या जिवितांत आमी आपणावची ती. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां, देव इस्रायल पोरचे सवें जायतें बरेंपण दाखयता आनी हें बरेंपण देवाचें आपल्या जिवितांत अणभवून देवा सवें उपकारी जावचे सुवातेर इस्रायल पोरसां अंद उपकारी जाता. देवाचें बरेंपण अनुपकारपणांत फावो करता आनी असले परिस्थितीन देव आपले पोरजेक बरेंपण दाखोवपाचें सोडिना, आपूण बरेंपण दाखयत रावता. आनी देखून आमकां थंयसर मेळ्ळां, देव म्हणटा, हांव तांचें निसणटण करचो ना, हांव म्हजो राग तांचेर काडचो ना. देव म्हणटा, अनुपकारपण भोगतना देव म्हणटा निसणटण करचें ना, राग काडचो ना. पूण देव असलें अनुपकारपण आपल्या जिवितांत भोगता आसतना मनशा सवें काकळूत आनी मोग दाखयता. आनी देखून आमकां हीं उतरां मेळ्ळें, काकळुतीच्या दोरयांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडली. देव मनशा सवें काकळूत मोग दाखोवन आपणा सोशी ओडून हाडटा. अनुपकारीपण मेळटा तेन्ना देव काकळूत आनी मोग दाखयता आनी ह्या वरवीं मनशा कुडाक आपणा सोशी हाडूंक वावुरता. देखून भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी अनुपकारपण भोगता तेन्ना आमी निराशी जावंक न्हू, पूण आमच्या देवा भाशेन काकुतीची मोगाची मनशां जावंक देव आमकां वाट दाखयता आनी तोच देव आमकां जण एकल्याक देख दिता. आनी देखून आमचें जिवीत जियेत आसतना आमी देवाचीं भुरगीं, देखून आमचो बाप आमकां दाखयता ती वाट धरुया. आनी देखून जिवितांत अनुपकारपण दुसऱ्या कडल्यान भोगतना राग विगास घेवन रावचे सुवातेर भोगसणें दिवन वो काकळूत दाखोवन मोग दाखोवन तर आमी पावलां मारलीं दुबाविरीत आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत बरेंपण येतलें. आनी देखून आयज देव आमकां वाट दाखयता ती आमच्या जिवितांत दवरुया. आनी दर दिसा आमच्या जिवितांत अनुपकारपण आमी भोगता तेन्ना दुसऱ्या कडल्यान काकळूत आनी मोग दाखोवन ह्या वरवीं मनशाक दुसऱ्या मनशाच्या जिवितांत अनुपकारपण दाखयल्ल्या मनशा जिवितांत बरेंपण हाडूंक आमी जण एकलो वावरुया. हें देणें आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसान आमकां जण एकल्याक बापाचो आदार मागून घेवया. मिठुनी वेळार गायन करुया C30 पेज नंबर 41. रूपे bangar maginay ako sosar tuzo saiba amchi kazan tu kazay kushin bopun dita tukan
आमची कर्जां उबारता तुझ्या मोगाक आवडटा आमची कर्जां उबारता तुझ्या मोगाक आवडटा म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यान आख्या पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोड जावं आनी आमचें सुर्गेचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कोड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रिथवेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या संतां भोगतांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povít, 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 dolbarato sorvesportum, sorganizosa, volia tuja vojbova. Unsurgi, duka unsurgi, zoi zoi. Solves pora cenavi, ieta taka zoi zoi. Unsurgi, duka unsurgi, zoi zoi. बाबा, कोरोस तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या गुडसाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोठुया.
Gesù melo, Gesù ci volzala, Gesù nowia येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखार मोड पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बाग्योंत जुजे, बाग्योंत दोर्मदुतां, बाग्योंत जुजे वास, बाग्योंत फिलीप आनी जाकोब आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, जें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्यो सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu nakamaka reskai. Jesu kange sogli bodai. Tu Jesu tu smakasai.
जाय जेजू नाका म्हाका वोडवी जेजू काणगे सोगली पदवी तूं जेजू तूंच म्हाका जाय तूं जेजू तूंच म्हाका जाय आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजांत ताका भोगुया आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया बापा येद्या व्हडत्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरोन तोरी वाखाणू आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सोर्विस्पोर तुमचे सवें आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया F23 पेज नंबर 96 वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वायट कोतवल्या बोगसूया दुस्माना वेग मारूया जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया एकाडीच मौनान चोलया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया